स्वागत आणि जो विषय असा काल माजी मंत्री माजी वाहतूक मंत्री राज्याचे गोय राज्याचे पांडुरंग मडकयकर यांच्यानी जो पळय स्टेटमेंट काढलो ताका उत्तर दिताना आजची प्रेस कॉन्फरन्स कारण कितें आसा की म्हाजो सारको एक अधिकार कहो की ह्या प्रेसाक त्याच्या स्टेटमेंटाक उत्तर दिवपाक कारण ज्या टायमाचेर 2007तल्यान जी पळय सतावणूक पळय तेणी केल्या पळय ताका लागून म्हजो एक मुख्य अधिकार आयज उलोवपाक तेच्या स्टेटमेंटाचेर। आतां सगळ्यान पयलीं म्हणजे स्टेटमेंट काडला पळय तोच हास्यास्पद कहो आनी सो चुये खाकर बिल्ली चली आज अशें म्हणपाक पळय एक म्हण आहा पळय ती तंतोतंत हांगासर लागू जाता। आतां खोलान उलयतना सांगपाक सोदता की जेन्ना पांडुरंग मडकयकर 2005 जेन्ना आमी मिनी बस हांव बसीच्या वेवसायान सगळ्या लोकांक खबर आहा तेन्ना नवी मिनी बस हाडलेली आनी चिंबल ते पणजी मार्गाचेर परमीट मागलेले त्या वेळाचेर आनी त्या वेळा वयलो जो एसिस्टंट डायरेक्टर आसलो लक्ष्मीकांत कुंडयकर तेंच्यांनी हेंच्या फुड्यान परमिटाक एप्लिकेशन केल्लें तेंच्यांनी मागीर सांगलें की मिनिस्टराची ऑर्डर आहा की आपल्याक विचारल्या शिवाय परमीट दिवं नाका आनी तुमी वचून पयलीं ताका मेळा मडकयकराक तेणें आपल्याक फोन केल्या उपरांत आपूण परमीट दितलो। मागीर कोणाच्या तरी एक वळखीच्या मनशाक घेवन हांव ताका मेळ्ळो तेणी म्हाका 2 दिसान परत आफयलो ताका घेवन येवं नाका म्हणून आनी परत गेल्या उपरांत 50,000ची मागणी म्हाजे कडेन केली त्या वेळाचेर की परमीट दिवपाक आनी त्या वेळाचेर म्हाजी परिस्थिती खूब गरीब आसलेल्या कारणान बसूय नवी लोन काडून हाडलेली त्या वेळाचेर हांगा थंय कर्ज काडून आनी कोण मित्र बी आहा तेंचे कडले पयशे घेवन आनी खंय तरी बसीचे हप्ते चालू आसलेले परमीट बसीक मागलेले एप्लिकेशनां केल्ली 2-3 ना पूण परमीट जे पळय फुडें वचपाक जाय परमिटाचे जे पळय विशय जो आहा तो फुडें वचपाक जाय तो वचनासलो आनी 2 दिसांनी मेळोंक गेल्या उपरांत ह्या पांडुरंग मडकयकरान म्हाजे कडेन 50,000ची त्या वेळार मागणी केली आनी 50,000 ना म्हटलें म्हाजे कडेन सद्या दिवपाक पूण मागीर हांव तुका दिवंक शकता कित्याक पयलीं टेम्पररी परमीट दी मागीर गाडी चालू जाल्या उपरांत मागीर दिवपाक शकता अशें सांगल्या उपरांत आपल्या दारा वरसून लाग चलोंक म्हणून सांगलें त्या वेळाचेर आनी खंय तरी मागीर म्हाका भरपूर सतावणूक केली लक्ष्मीकांत कुंडयकर हांकां आदेश दिवन ज्या वाहतूक खात्याचे इन्स्पेक्टर आहा तांकां वचून म्हाज्या गाडयांक तालाव दी हे दी ते दी अशी भरपूर सतावणूक केली आनी त्या वेळाचेर खंय तरी म्हाका एक एक्टिविस्ट म्हणून फुडें म्हाका येवचो पडलो संघटना जो तेणी पळय अत्याचार म्हाजेर केलो त्या वेळाचेर म्हाका कोर्टान खंय तरी सावरून घेतलो 2-3 पेटिशनां घालून कोर्टांच्यान ऑर्डरी हाडून हांवें खंय तरी म्हाजो वेवसाय जो आहा हो त्या वेळाचेर सांबाळून घेतलो आनी ताका टक्कर दिली। मागीर खंय तरी आमकां दिसून येयलें की एक गोश्ट पयलीं सगळ्यान स्कीप जाली म्हणजे ती वाहतूक खात्यान जो पळय भ्रश्टाचार पळय चालू जालो 2001तल्यान जेन्ना मनोहर पर्रीकार सरकार येयलें गोंय राज्यान आनी ह्या सरकारान येयल्या उपरांत वाहतूक खात्यान जो पळय भ्रश्टाचार चालू जालो पळय पयलीं आमी पांडुरंग रावत मिनिस्टर पळयलो सोमनाथ जुवारकार पळयलो सुभाष शिरोडकार पळयलो हेंच्या वेळाचेर केन्नाच पयशांची देवाण घेवाण म्हणटा ती बस ऑपरेटर टॅक्सी ऑपरेटर हेंचे कडसून जायनासली कोणूय कितें एक सागवात पावयली काय कामां जाताली म्हणून पांडुरंग मडकयकर जेन्ना पळय मिनिस्टर जाला त्या वेळांच्यान पयशांची म्हणजे एसिस्टंट मोटर व्हेकल इन्स्पेक्टर हेका जर पोस्टींग जाय जाल्यार 60,000 6 म्हयन्याक 80,000 आनी चॅकपोस्टाचेर जर पोस्टींग जाय जाल्यार 1.5 लाख अशी 6 म्हयन्यांक अशी सगळे ज्या पयशांनी वेव्हार चालू जावपाक लागले सगळे इन्स्पेक्टर सुद्दां मागीर सगळे RTO अधिकारी सुद्दां सांगपाक लागले बाबा हे सागवाती बी गोंय आतां चलच्यो ना आतां खंय तरी पयशांनी वेव्हार चालू जाल्या डिपार्टमेंटान तुमकां जर पयशे येवन डिपार्टमेंटान कितें रेट आहा त्या प्रमाणे तुमकां तुमचो धंदो तुमी फुडें व्हरपाक जाय अशें हे सगळें चालू आसतना जी सगळी म्हाका सतावणूक चालू आसतना मागीर खंय तरी आमी 2005 हांवें फुडें सरोन म्हणजे जे सगळे अत्याचार ह्या मंत्र्यांचे आनी अधिकाऱ्यांचे जेन्ना जाता म्हूण फुडें सरोन आमी त्या वेळाचेर द नॉर्थ गोवा बस ओनर्स एसोसिएशन स्थापन केलें मागीर आमकां सगळे कडसून जेन्ना डिमांड येवंक लागलो तेन्ना आमी नॉर्थ गोवा एसोसिएशन बरखास्त करून ऑल गोवा प्रायवेट बस ओनर एसोसिएशन स्थापन केलें आनी पयलें आमी आमच्या हातीन काम घेतलें की तें म्हणजे 2007 ह्याच पांडुरंग मडकयकरान HSRP हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट शिमनीतूच कंपनीक पयशाचो वेव्हार करून कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आनी स्पीड गव्हर्नर
हांगाय पयशाचो वेव्हार करून आमी कोयमुतूरच्यान मनोहर पर्रीकारांनी आमी वचून त्या वेळाचेर कोयमुतूरच्यान रेट काडून हाडली स्पीड गव्हर्नराची, थंय 3,500 रेट आसलेली एका स्पीड गव्हर्नराची 3,500 आनी गोंय राज्यान त्या वेळाचेर 16,000 स्पीड गव्हर्नराची रेट आसलेली। तेन्ना आमचे सगळे वाहतूकदार, टॅक्सी ऑपरेटर, ट्रक ऑपरेटर, बस ऑपरेटर, टेम्पोवाले, रिक्षावाले, मोटरसायकल पायलट इतिहासान गोंयच्या सगळे एक जाले त्या वेळाचेर आनी एक मोठे आंदोलन उबे रावले। आनी त्या वेळाचेर दिगंबर कामत सरकारान पंडुरंग मडकयकर वाहतूक मंत्री आसलो, मोठे आंदोलन उबे गोंयान रावले आनी आमकां अभिमान आनी आयज हांव गोंयच्या जनतेक उगडास करता ह्या प्रेस कॉन्फरन्सांतल्यान की आमच्या ज्या आंदोलनाचें यश आमकां मेवलें आनी ह्या पांडुरंग मडकयकाराक दिगंबर कामत सरकारान सेट करून उडयलो त्या वेळाचेर। कित्याक हे सगळे घोटाळे आमी ते पांडुरंग मडकयकाराचे सगळे आमी दिगंबर कामत पर्यंत पावयले त्या वेळाचेर। आतां म्हाजो एक प्रश्न आहा की पांडुरंग मडकयकर जो पर्रीकार सरकारान 2001तल्यान जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जालो आनी तुमकां सांगलेल्या प्रमाणे सगळी वेव्हाराची कामां सुरू जाली। आतां म्हाजो एक प्रश्न आहा की ह्या पांडुरंग मडकयकारान टोटल त्याच्या टेन्युअरान 22 एसिस्टंट मोटर व्हेकल इन्स्पेक्टर घेतले। ह्या 22 एसिस्टंट मोटर व्हेकल इन्स्पेक्टरांतले 2004 एक इन्स्पेक्टर, 2015 8 इन्स्पेक्टर, 2006 6 इन्स्पेक्टर आनी 2007 7 इन्स्पेक्टर घेतले वाहतूक खात्यात। कितल्या पयशांचो वेव्हार जालो पळय त्या पांडुरंग मडकयकारान गोंयच्या जनतेक आयज हिम्मत आहा न्हू आनी त्याच्या भितर जो पळय तो काल स्टेटमेंट करता त्याच्या भितर जर हिम्मत आहा आनी खंय तरी त्याचो आत्मसन्मान तर ताका आसा जाल्यार नैतिकता म्हणटा ती आसा न्हू। तेणी गोंयच्या जनतेक सांगुनी की ह्या इन्स्पेक्टरांचे कितले पयशे घेतले पळय ते आनी हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट गोंयकारांक कितल्या पयशांक विकलेले सगळ्या वाहतूकदारांक काडून चिमनीतूच कंपनीक पळय ते खंय तरी सांगपाक जाय। स्पीड गव्हर्नर कंपनी पळय हाडलेली तांकांय गोंयकारांक कितल्या पयशांक गाणांक दवरलेले पळय ते सांगपाची गरज आहा। आतां ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाताना हांव सदांच तुमकां नमूद करता की 2007 जेन्ना हांव एक्टिविस्ट म्हणून फुडें येवपाक लागलो, पयलो लढो जो हांवें पळय लढला 2005 पयलें RTI एप्लिकेशन जें घातलां हांवें तें ह्याच मडकयकारान हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेट पळय हाडलेली पळय त्याचे सगळे डिटेल मागपाक म्हाजे वाहतूक खात्यान पयलें RTI एप्लिकेशन म्हाजें आनी ह्या एप्लिकेशनाचेर सगळी म्हायती आमी गोळा करून त्या वेळाचेर लढले आमी स्पीड गव्हर्नर आनी हे। त्या वेळाचेर म्हाजी काशिनाथ शेट्ये कडेन वळख जाली आनी काशिनाथ शेट्येन खूब म्हाका त्या वेळाचेर त्रास आसले, धंद्यान त्रास केले पांडुरंग मडकयकारान, सगळे वाटेन त्रास केले, तालाव दिवंक लावप आनी कितें लावप आनी सांगलें तुमकां कोर्टाक म्हाका हांवें कोर्टाक वचून त्या वेळाचेर लढो दिलो आनी आयुश्यांतलो उठोवपाचो प्रयत्न त्या वेळाचेर खूब त्रास काडले हांवें त्या वेळाचेर। काशिनाथ शेट्ये कडेन जेन्ना वळख जाली आनी त्याच्या वांगडा जेन्ना हांवें दामबाबाच्या जांबावले देवळान पांय दवरलो तेन्ना त्या देवान म्हाजे संकटे सगळे पयस केले आनी आयज हांव बऱ्या पैकी एक म्हाजे कामां जी हातीन घेता ती देव म्हाजी मार्गाक लायता। 2014तल्यान देव रुद्रेश्वरा हेच्या देवळान हांवें पांय दवरलो, त्या वेळाचेर देवान ताकद दिली आनी हे सगळो लढो उबारून आयज म्हाजें काम जें व्याप जो आसा सगळ्या प्रत्येक डिपार्टमेंटा पर्यंत आयज पावलेलो आसा। आतां म्हाजें एकूच सांगप कितें की काल जे पांडुरंग मडकयकारान स्टेटमेंट केलो की पॉलिटिकल पोजिशन ताका दिता म्हणून सांगलेलें, ताका कित्याक पोजिशन जाय म्हाका कांय कळना। सद्या उबो रावपाची परिस्थिती ना, कोणाक आसपाचो ना, पूण कित्याक हेका शो काडलो सुरसुरी पेटोवपाचो, दिवाळेक सुरसुरी पेटयता पळय ती हो सुरसुरी पेटोवपाक गोंयान जागो ना म्हणून मुंबय गेल्लो आनी सुरसुरी इतली पेटली पळय तो वत भाजलो निमाणो त्या सुरसुऱ्यांनी दिवाळेच्या। म्हणून कितें आसा म्हणा तितून तोतंत लागू जाता, अभंग बरयल्लो संतांनी, जैसे ज्याचे कर्म तैसे फळ देतो रे ईश्वर म्हणून तो बरयल्लो। आतां काल तो BL संतोशा कडेन पोजिशन मागपाक गेला, म्हाजें सांगणें हांव ते BL संतोशाचो जर एड्रेस गावात किंवा फोन नंबर गावात ताका सांगतलो ताका पोजिशन सोडूनच दी, जाता जाल्यार तुमी BJP सरकारान ह्या दिसांनी कितें आहा व्हेकल स्क्रॅप पॉलिसी हाडल्या तुमकां खबर आहा। आतां हांव ताका कितें बरयतलो पत्र की पॉलिटिशियन स्क्रॅप पॉलिसी हाड म्हणून आनी पॉलिटिशियन स्क्रॅप पॉलिसी हाडून सगळ्यान पयलो जर स्क्रॅप कोणाक करपाचो आहा जाल्यार तो पांडुरंग मडकयकाराक कर म्हणून। स्क्रॅप करपाची मनीस हो पक्षांची स्वप्नां पळयता दुसऱ्या ह्या प्रेसांतल्या माध्यमांतल्यान म्हाजें आव्हान आहा प्रेस हे कोण पक्षाचे पळय अध्यक्ष आहा पळय तांकां सुद्दां की हेंच्यांनी असल्या नालायक मनशाक जे सुरसुरी पेटोवंक भोंवता पळय हांकां खंयच स्थान दिवचें न्हू आनी आपल्या पक्षाची बदनामी करची न्हू हें म्हाजें सगळ्यांक आव्हान। आनी शेवटी एकूच हांव ताका परत सांगपाक सोदता की देव आहा संवसारान
सदांच सांगता देवा, आनी देवान आमकां जगयलें आनी तुका तुजो योग्य तो जागोय दाखयलो. तुका जर हिम्मत आहा जाल्यार तुका हांवें सांगलेल्या प्रमाणे जे इन्स्पेक्टर घेतले, जे वाहतूक खात्यान तुवें कितें कशें पळय चलयले, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट तुजे कडेन आहले ते कशें चलयले, हे सगळे गोंयच्या जनतेक सांग. तुजी दादागिरी कितली आहली पळय त्या वेळाचेर, कसो तूं फोनाचेर लोकांक त्रास करतालो, कोणाच्या गाडयांक तालाव दी, हे दी ते दी, सगळे जनतेन पळयलेले आहा. काय ना म्हणून सांगलें हांवें, जैसे ज्याचे कर्म वैसे फळ दितो रे ईश्वरम म्हणून. ताका लागून परत एकदां ताका सांगता, आतां तुजें राजकारण सोंपलें. कुमारजुंवेच्या जनतेक तूं आतां नाका हेच्या फुडें. हे ओगी घरबीर पळय बांदला, ते ओगी रेस्ट घे थंय. ना तो आतां आयरीश गेलो म्हणून ते घराचो प्रश्न तरी ताचो ह्या, नाल्यार परत आनी हो राजकारण जाल्यार ते मागीर आमकां फुडें सरचें पडटलें. घर त्या हितून आमचे हेरिटेज एरियेन कशें येयला पळय, तो विशय अर्द्यार आहा पळय, तो आमकां फुडें व्हरपाक मागीर फुडें सरचें पडटलें. तेन्ना हेणी ताका हांव सल्लो दिता की रेस्ट घे, सुशेगाद. टायम जालो. BJPन जाता तितले बेगीन पॉलिटिशियन स्क्रॅप पॉलिसी हाडची आनी कितें तो हेचो सोक्षमोक्ष जाता तितले बेगीन लावचो. म्हाजें सोंपलें. तुमकां कितें विचारपाचें जाल्यार विचारा.